सत्तरी माल जो आसा वो सत्तरी माल एक गांवगिरो माल आनी ह्या गांवगिऱ्या मालान जायते लोककला प्रकार लोकनाट्य प्रकार आमकां पळोवपाक मेळटात आनी तेतूंतलोच एक म्हणजे रणमाले. तर हे रणमाले जे आसा ह्या रणमाल्यान रामायण हे मांडटात. राम सीता लक्ष्मण ही सगळीं सोंगां भितर आसतात आनी अशा तरेन रामाचो संदर्भ ह्या रणमाल्यान येता आनी तेचेरूच आदारार हे सगळे रणमाले सादर करतात. आमच्या बरोबर हांगासर आसात एक ज्येष्ठ रणमाले कलाकार. आमी तेंच्या वांगडा भासाभास करतले आनी जाणून घेतले की नक्की ह्या रणमाल्या भितर राम हो कसो मांडटात किंवा तो कशा तरेन थंय दाखयतात ते आमी जाणून घेतले. आमच्या बरोबर आसात बांबर सत्तरी हांगासरले विष्णू जोशी, जे फाटली कितलीशींच वर्सां ह्या रणमाल्या वांटेकार जातात, रणमाले ते सादर करतात आणि म्हणून आयज आमी तेंच्या वांगडा भासाभास करतले. सगळ्यान पयलीं तुमकां येवकार. तुमी फाटली कितलीशींच वर्सां रणमाले सादर करतात तुमच्या ह्या गांवांत? हय हय. सो ते सादारण एक 35-40 वर्सां जातले रणमाल्यात काम करता. आणि आमच्या गांवांत हो एक हनुमान सेवा समिती म्हणून ग्रुप आसा, तो असो खूब कडेन रणमाले वचून करता. आणि त्या रणमाल्याक आमचे सुरवातीक जे असता ते नमन म्हणून असता. ते नमनात सुरवात जाता. तेतून एक अशी माळ कशी 7-8 जण उबे रावतात, 10-1 जण सादारण. आणि मागीर तेतूरसून एक व्हड मुख्य आसता, ताका आमी मुखेली अशें समजता. मागीर थंयसून तो सुरवात करता की हांगासून पयलें नमन करूं गणेशा देवासी, गणेशा देवासी पयलें नमन, अशें सुरवात करता. का फाटल्यान सगळ्यांनी म्हणपाची. अशें करीत करीत आमी फुडें वयता. मागीर सरस्वती शारदा म्हणजे शारदा एक येतात, ती नाचोन वयता. आनी ब्राह्मण एक येता, तो गणपतीची पुजा करता. आनी गणपतीची पुजा केल्या उपरांत मागीर आरत बिरत जाता, गणपती नाचता आनी हांगा सादारण नमन सोंपता आमचें. आनी मागीर आमी रामायणाक चालू करता. तर रामायणान सुरवातीक आमी कशें आसा की आपलो काय म्हणटा तो श्रावण बाळाचें जें आसा आख्यान, तें थोडेशें आमी एक किंचीत दाखयता. म्हणजे तितको वेळ नासता न्हू म्हणून आमी थोडेशें दाखयता. श्रावण बाळ असो आहा की श्रावण बाळ आपल्या आई वडिलांक घेवन काशी यात्रेक चल्लेलो आसता. आनी काशी यात्रेक वयतना ती वचत जेन्ना आसतात तेन्ना बाळा आमकां आतां ताण लागल्या, पाणी हाडून दी अशें म्हणून सांगता. तेन्ना तो काय करता, ती कावड आसता ती आपली खांद्या वयली थंय दवरता, एका झाडा पोंदा खाली दवरता. तांकां हांगा बसा म्हणटा, आपूण पाणी हाडून घेवन येता अशें म्हणून सांगता. आनी तो तळ्याचेर वयता. म्हणजे पाणी सोदीत सोदीत खंय तरी तळें ताका मेळटा, किंवा झर आमच्या भाशेंत झर अशें म्हणाया. त्या झरीर वयता तो आनी थंय वयता पाण्यात आनी पाणी भरता. तितक्यात दशरथ राजा काय करता, शिकारेक गेल्लो आसता. आनी शिकारेक गेल्लो आसतना तेन्ना ताका दिसता तो झाडार एका बसलेलो आसता आनी त्या झाडा वरसून ताका बुडू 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 असो आवाज येता. ताका दिसता की थंय सावज कोण तरी आसा. तो सावज आतां खंय तरी येयला आनी आतां ताका आतां मारपाचें म्हणून तो बाण घेतलेलोच आसता. तो बाण काय करता, त्या आवाजाच्या दिशेन, म्हणजे तेन्ना तितके आवाजाच्या दिशेन सोडचेलो ताका दिसना, पण त्या आवाजाच्या दिशेन तेणी सोडून तो बाण त्याचेर बसता, श्रावण बाळाचेर बसता. आनी ताका अशें दिसता, अरे आवाज कसलो जालो अशें म्हणून तो पळोवपाक वयता. जाल्यार आपण एका भुरग्याक मारला. ताका वायट दिसता तेन्ना की आपूण आपल्या हे चुकोन काय तरी जाल्लेलें आसा म्हणून. मागीर तो श्रावण बाळ सांगता की आपलो आई बाप एका झाडा खालती बसलेलो आहा, ताका पाणी दिया, त्या राजाक सांगता. आनी थंय तो श्रावण बाळ प्राण सोडटा. आनी जेन्ना तो दशरथ राजा त्या हांकां सोदीत सोदीत जेन्ना थंय येता एक तांबयो घेवन, आनी थंय वचून बसता आनी तांकां सांगता की अरे तुज्या पुत्राचो घात जाला, तेन्ना आपूण तुका सांगोंक गेला. तेन्ना ती ओक्साबोक्षी रडटा. म्हणजे काय, जेन्ना पाणी हाडूंक गेला आनी हेका अशी परिस्थिती कशी जाली काय म्हणून, तर आपणच चुकोन तो बाण लागला म्हण तेन्ना ताका इतकी ते रडटात, वायट दिसता तांकां. आनी मागीर तेन्ना तो शाप दिता ताका की तूं ही असोच पुत्र शोकान मरतलय अशें म्हणून ताका सांगता.
हे आमचे सगळे ओवीबद्ध असतात हा म्हणजे ते हे लिखित स्वरूपात ना लिखित तुमचे हे स्वरूपात रणमाले जे ना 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 ते तुम्ही मौखिक स्वरूपानं द्यायला. होय मौखिक स्वरूपातच येईल सगळ्याक ते. बरोबर बरोबर. So आता तुम्ही जो पेहराव केला पया तो तुमचा रणमाल्यातला रणमाल्यातलो पेहराव आम्ही. तुमची खयची भूमिका असता त्या रणमाल्यात म्हणजे तुमचं वावर कसं असतं ते? हा आता नुसतंच वाजवूक बसता पण त्याच्या आधी मी रावण करी त्राटिका करी आणि वेगवेगळे असे भितरले काय काय प्रयोग करी हा त्यांना सोंगा घालपाची असे हे सगळें केलां बारीकपणापासून सवय आसा. आयज आमी उलयता भासाभास करता की ह्या रणमाल्या भितर राम किंवा रामायण हेचे खूप महत्व आसा. होय होय तेचेरूच हें आसता आदार. होय आदार तशेंच आसा. हा मग तितून तुम्ही आणि कितें म्हणजे पदां म्हणजे अशें कितें आसता अशें पदां म्हणजे आमचें तें आतां कशें एक माळेंगण कशें चालू जाता त्या थंयचेर ती तशी तशी ती पात्रां येत रावतात. आतां पयलें नमन करू गणेश देवाचे म्हणटा तेन्ना गणेश येता. आतां सुरवातीक आमी आतां हांगासून हें नमन जालें काय आमी सुवर भोर जालो पलंगा सुवार रामराज्य करी अयोध्या राज्य अशें म्हणटा आणि गुरु आले काय विचाराक म्हणजे तो दशरथ विचारता की गुरु कित्याक येयला तू कित्याक गेला हांगा तर तो गुरु सांगता की आपणाक राम लक्ष्मण जाय की आमकां हे राक्षस जे असतात ते खूप त्रास करतात म्हणून त्यांना आपणाक तू दी म्हणून सांगता तेका. आणि तेन्ना तो गुरु तो घेवन वयता तांकां आणि घेवन वयता आणि जेन्ना ते वयतात त्या वटेन वयता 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 ते वचत आसात वाटेत ते वयतात ते काय म्हणटात तुमी हांगा रावात एका पाणयाचेर पावतात आपूण तुमकां रांदता तांदूळ घेता रांदता आनी तुमकां दवरता तुमी अशें त्या वटेन वचून या. त्या वटेन एक त्राटिका म्हणून आसा म्हणून ताका सांगता तो. जेन्ना त्राटिका आहा म्हणटा तेन्नाच तें हें जाता की ते थंय पावलेले असतात आनी हो गुरू त्या वटेन गेल्लो आसता आनी गुरू वयता त्या वटेन आनी हे फिरत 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 वयतात तितक्यात ताटका येता मोठी आनी तिचेर आक्रमण करता ही त्राटिका राम लक्ष्मणाचेर आक्रमण करता म्हणटकच त्यांचें युद्ध जाता थंय आनी थंयच तिका त्राटिकाक राम मारता. आनी जेन्ना राम मारता आनी त्या वटेन परत गुरू येता तर म्हणलो त्राटिका तूं मारूंक नाय म्हणूंक लागलो मी मारल्या त्राटिका. हो तशें जाल्यार घाल ओडून म्हणटा तेका. घालून ओडून म्हणटकच गुरू काय करता तिका ओडून घालशील म्हणून तो उखलूंक वयता पूण तेका तें धुवन हालना कारण त्राटिका हो प्रचंड अशें मोठ्ठें आसता. हो महाकाय अशी राक्षसीण आसता ती हय पूण तेका ती उखलाना. मगे हो काय करता की दाया पांयान राम जो आसा तो दाया पांयाचो आंगठो लायता आपल्या आनी 21 योजना अशी तिका व्हडोवन दिता. अशी ती एक कथा आहा थंय. म्हणजे हें तुमी ते रणमाल्यान सादर करता. हें सगळें सादर करता आमी ही त्राटिके मेरेन हांगा पावले नंतर मागीर ते राम लक्ष्मण तिका व्हडयल्या नंतर राम लक्ष्मण येतात आनी फुडें वयतात. वयता वयता तितक्यात ताका एक पत्र येता गुरूक की जनक राजान एक स्वयंवर मांडला म्हणून त्या स्वयंवर मंडपात आपण जाऊया तुम्ही या चला जाऊया बघूया तरी काय आसा ते म्हणून तांकां ते घेवन वयतात. आनी जेन्ना थंय पावतात तेन्ना सगळे राजा असे बसलेले असतात थंय धनुष्य दवरलेलें आसता आनी ते आतां उचलून कोण उचलता हे बघपाचें अशें म्हणून इतक्यात रावणाक तेंच्यांनी पत्र धाडूंक नासता पूण तो रावण असो भयंकर रागान तो येता की अरे राजा म्हाका कित्याक तूं धाडूंक ना हें म्हाका आमंत्रण कित्याक ना असो तो विचारता. तर तो जनक राजा ताका सांगता की हें धनुष उचल आनी तूं सीतेक व्हर म्हणून सांगता. तेन्ना तो प्रयत्न करता की हे उचलुया हें धनुष बाण उचलूंक वयता आनी धनुश्य बरें तो उचलता उचलता तेच्या पट करून पोटार पडटा ते रावणाच्या पोटार पडटा आनी रावण पडटा खालती सकयल तो. आनी मागीर जो गुरू आसता तो रामाक सांगता की अरे त्याच्या पोटार ते धनुष्य पडलेले आसा. म्हणजे हे सगळे आमची कथा हेतूरच आसता. तुम्ही अशी ती चित्र स्वरूपात येता ह्या वटेन ते म्हणत रावतात आनी फाटल्यान गायन चालू आसता अशें आनी थंय ते येतात आनी तो हे करता ताका सांगता रामाक आतां ते उचल म्हणून. तो नमस्कार करता त्या हेका आनी उचलता आनी धनुष्य काडून लक्ष्मणाचे कडेन उडयता आनी तो लक्ष्मण थंय ते जिखून घेता. लक्ष्मण जेता म्हणटा हेका काय दिसता सीताक अरे हो इतको पराक्रमी आसा जाल्यार हे धनुष्य एवढे मोठे उकलून घेतला तेणी म्हणून ती सीता काय करता की ते धनुष्य जे माळ आसा ते
तेका घालूंक वयता. पूण तो लक्ष्मण सांगता की माझ्यापेक्षा तो माझो व्हड बंधू म्हणजे भाव माझो मोठो आसा, पराक्रमी. हय तो पराक्रमी आसा, तेका तूं माळ घाल म्हणून ती मगे सीता रामाक माळ घालूंक वयता. आनी उर्मिला आसता ती वांगडा, ती सीतेची भयण. हय सीतेची भयण, ती लक्ष्मणा वांगडा लग्न. ती लक्ष्मणा वांगडा लगीन जाता. अशें थंय ती थंय एक कथा सोंपता थोडीशी. मगे फुडें काय आता मगे वनवासाक सुटली ही कोण, राम लक्ष्मण सीता. तेन्ना लक्ष्मणाची बायल इतकी रडटा की आपणाक सोडून आता तूं कित्याक वयता काय म्हणून, तूं वचो नाका अशें म्हणून सांगता. थंय ती ताका पांया पडून सांगता. घोर म्हणजे ते थोडे हें आसा ते मगे तुमकां दाखयता थोडेशें तुम्ही आता म्हणून. थोडे म्हणून दाखोवंक शकता. हय मग जमता जशें बघ, हा ते जमता. माझे हातून नाथा काय घडला पाप, घडला पाप विसरून माका चालले, तुम्ही वनात, तुम्ही वनात. अशी ती तेका म्हणटा की आपणाक आता तूं सोडून वयतात, राम लक्ष्मण सीता वयतात जाल्यार आपणाक कित्याक व्हरना. मगे तो सांगता की तूं हांगा म्हाज्या माता पित्यांची सेवा कर, मगेर आपूण येता 14 वर्सां आमकां हें दिल्लें आसता वनवास. हां कैकेन जो शाप दिल्लो आसता तो आमी आतां भोगच्या खातीर 14 वर्सां आमी रानांत वयता. आनी थंय वयतात आनी थंयसून ते फुडें वयतात. मागीर ते रानांत पावतात. त्या रानांत पावल्या नंतर पर्णकुटी बांदचेली म्हणून ती तिगाय पर्णकुटी आपली बांदतात. आनी पर्णकुटी बांदतात हेडे. मागीर तेन्ना ते अशे माडयो आसा, वेगवेगळी फुलझाडां लायिल्लेली आसात आनी काय काय अशें अशें खूब आसता. बरोबर. ते तरेन तुमी ते सगळें हें करतात. हय. ओके. सो आता जेन्ना एक मोठो उत्सव भारत देशभर जावपाचो आसा की अयोध्येन 22 तारखेक रामाची प्राण प्रतिश्ठा जाता आनी त्या संदर्भान आमी खंय तरी राम रामायण ताच्यो जी एक तेचो सगळो आमच्या परंपरे भितर लोकवेदा भितर कितें संदर्भ आसा त्या अनुषंगान आमी आयज तुमचे कडेन भासाभास ही करता. तेतून रणमालेचे संदर्भ आमकां मेळटा की रणमाल्यान कशे तरेन रामायण मांडटात. सो हे जे रणमाले आसा हे आयज कितें परिस्थिती आसा ह्या रणमालेची? आयज ते मोठ्या प्रमाणात चलता काय ते कमी जाला? तुमी कितें सांगूंक शकता? ना आतां कशें आसा थोडीशी उर्जीत अवस्था येयली अशें म्हाका दिसता. म्हणजे जे रणमाले म्हणजे बंद जाल्लें ते आतां खंयच्या गांवांत जावं लागलें. आतां थोडीशी स्पर्धात्मकय म्हणजे जातात ही रणमाले बी. आमच्या हांगाचे 70 एकटे झेलू गांवकार म्हणून ते हांगा हे घेतात म्हणजे महोत्सव करतात. ते रणमाले महोत्सव म्हणून करतात. थंय आमी सुद्दां गेल्ले आसात, बाकीचे येतात त्या वाटेन आनी तो महोत्सव जाता. त्यामुळे आता थोडे करूया अशें म्हणून लोकांकय दिसोंक लागलां की आतां ही रणमाली करूंक जाय, नाहीतर ही उलटी जाता म्हणजे बंद पडटलें. ह्या रणमाल्यान एक प्रकारे आमी जर पळयत जाल्यार रामायणाचीच सगळी महती मांडलेली आसा. तेतूंतल्यान लोक प्रबोधनय जातात, रामायणाचो इतिहासय लोकां मेरेन पावता. म्हणजे राम कसो आसलो तर हेतून दाखयल्लें आसा. राम रणमाल्यासून दाखयल्लो आसा. शेवटी राम रावणाक मारता, जेन्ना सीतेक घेवन वयता बघ तो हांगा येल्लो आसता तो राम आनी सीतेक चोरून व्हरता तो, हरण करता ते. हय तेका हरण करता आनी तेका व्हरता न्हू. तेच्या नंतर तो मारुती येता, मारुतीक तो धाडटा की तेका सोदून यो. ते सोदून यो तेन्ना तो सोदून येता तेका आनी अशें हें करून म्हणजे हेतूंतल्यान रामाच्या वागणुकीचे किंवा त्याच्या संस्काराचे दर्शनूय घडटा नक्की. सो हे तुमकां अनुभव आसा? हय नक्की. सो तुमी कितली वर्सां रणमाल्या भितर तुमी ओदर सांगले पळय म्हाका. आनी हे रणमाले फक्त 70 जाता न्हू? 70च जाता. जे रणमाले हो जो लोकनाट्य प्रकार आसा तो 70चोच आसा. आनी ह्या बाजून सुर्ला चोरला म्हणजे हा घाट मातो जो आसा सह्याद्रीचो हो घाट मातो आहा त्या वाटेन ही रणमाले जातात. आता आमगांव आसा म्हणा, सोर्ला आहा, ह्या वाटेन पारवड म्हणून आसा थंय जातात. परत सांगे थोडो प्रकार आसा म्हणून आयकता, हांव केन्ना बघूंक ना रणमाल्याचो अशें म्हणटात.
म्हणजे तो वेगळ्या पद्धतीने असूंक शकता. हो वेगळ्या मूळ रणमाले सादरीकरण जे जातं ते 70 जातं. 70 जातात आणि बरीचशी मी कथा बघली ते रामायणाचीच लायतात सुरुवातीपासून. पण खूप जुनी म्हणजे लोकांच्या मौखिक असा, पण आता ती लोप पावल्यात हे वाईट दिसता. म्हणजे ती इतकी वचोंक जायना, नष्ट जायत गेल्या ती. लिखित स्वरूपान असे त्याचे काय नसता, लिखित स्वरूपात काय ना. आता कोणी कोणी थोडे थोडेसे बरोवन काढला म्हणजे त्यांनी सांगले आता आणि आम्ही बरयले असे झाला थोडेसे. बट तरणाटे जे आसा आमच्या युवा पिढी ती येतून येता असे दिसता तुमका? येता थोडी थोडी, पण थोड्याक तरणा पिढीक मातशे लस दिसता. आता थोड्या कशा असता स्त्री पार्ट करचलो. आता हेतूर कशा आमच्या हेतूर असता स्त्री पार्ट हो दादलोच करीत असता रणमाल्यात. त्यामुळे ते भुरगे काय जातात तयार जायनात लस दिसता, थोडीशी लस दिसता. पण हे शेवटी नाट्य असा न्हू, लजोंक जायना, आपली कला फुडें दाखोवंक जाय सगळ्यांक. पण आता मग रणमाले जेन्ना सादर करता तेन्ना तांकां थोडे मानधन बी अशा स्वरूपाचे मेळटा कितें? होय पयलीं अशें कांय अशें नासलें, फक्त ते उमेदे खातीर सादर करता. होय तेन्ना कशे रणमाले जाय. आता लग्न कोणाचें जालें त्या लग्नात करपाचें हे रणमाले करपाचे. लगीन जालें मागीर शिगम्यात हें फिक्स आसतलें, म्हणजे 14 दीस रणमाले जाय. मागीर न्हावण म्हणून आमचें आसता बघ शिगम्याकडे, त्या न्हावणातय जाय. मागीर संसार पाडयाक थोडे जाय. अशे वेगवेगळे दिसात ते जाय. पण तेन्ना लग्नात मुद्दाम करीत रणमाले. कारण मी सुद्धा पळयला लगीन. तुम्ही पळयलाय? हो पळयला. लग्नात रणमाले सादर झाले. लग्ना दिसा सांजचे बी सांजचे घराकडे काळोख पडल्या उपरांत हे मजा काळोखाचीच असतात. आणि तेन्ना अशे लायटी बिटी हे नसलेत न्हू, पेट्रोल वेस्ट पेटोवपाचे किंवा चिमण्याचे मोठे पेटोवपाचे आणि त्यांना ती रणमाली करपाची मजा येते त्यांना. अशे म्हणजे या रणमाल्याच्या माध्यमांतल्यान आता जो रामाचो एक गजर सुरू झाला, जागर सुरू झाला, तो रणमाल्याच्या माध्यमांतल्यान सुद्धा गावागावांनी नक्की जातालो आणि त्याचे एक माध्यम हे रणमाले आसा. नक्कीच जुनी कथा आसा आणि लोकांनी ही करची. म्हाकाय बी अशें दिसता की हे रामायण खरोखर आंगार शार येतात हे रामायण आयकतना. इतके म्हाका दिसता म्हणजे इतकी तेतूर अशे भितूर तल्लीन जाता आमी त्या रामायणात. एक ते रोमहर्षक रोमहर्षक प्रकार असतात. कारण ते तुम्ही आता तुमकां सगळे म्हाका दिसता रामायणाचे एक एक सगळे पाठ आसा किंवा प्रसंग तुमकां सगळे खबर आसा. सो आणि प्रोत्साहन बी दिवपाची गरज आसा सरकार पातळीचेर अशें दिसता. आयज जो जागर चल्ला रामाचो तो जावपाकूच जाय, एक मोठो उत्सव जाता. पण ह्या अशा माध्यमांतल्यान सुद्धा राम हो जनमानसान पावपाक जाय. त्याचे एक माध्यम म्हणजे रणमाले. सो ते जावंक जाय आणि नक्कीच जावंक जाय. आणि लोकांक सरकारान तर हेका मुद्दाम प्रोत्साहन दिवचें अशें मी तर म्हणटा. कारण थोडे दीस काय करतात एकच ग्रुप घेतलो अशें ना, तर सगळ्या ग्रुपांक त्यांनी सामील करून घेवचें आणि मोठो हो रणमालो उत्सव करचो, गांवागांवांनी व्हरून करपाचो. किंवा कला अकादमी एदी मोठी कला अकादमी आसा थंय उपयोग करचो, लोकांक दाखोवचो रणमाले. पूण हे रणमाले जेन्ना सादर करता एक तेतून भंय आसता की चुकीच्या पद्धतीन मांडणी ही जावंक जायना, चुकीचे प्रकार थंय येवंक जायना. तेजी एक परंपरा आहा ती ते तेचे जे मापदंड आसा ते सांबाळपाची गरज आसा. तशे लोक आसा जे अभ्यासक किंवा हे आता आसा काय आसा थोडे थोडे खूब अभ्यासक आहात. आता तांकां मुद्दाम फुडें काडूंक जाय. आता हांगा आमच्या साटऱ्या देरोड्या गांवांत एकटो आसा, म्हणजे ते प्रसिद्धी परांमुख आसात, प्रसिद्धी ना तांकां, अभ्यास आसा तांकां, अभ्यास आसा. आता ही सुद्धा ही आमकां तुमकां श्रावण बाळाची कथा दिली न्हू, ते आमी त्याच्या कडसून हाडली. त्याच्याकडे इतके फर्स्ट क्लास हे आसात. आता पांडवांचेर सुद्धा त्याचेर जत आसा. ही आमी जत म्हणटा तेका. तुमकां एक आसा खबर येता बीन जत ना ते आता हे आमी म्हणटा ती जतच, बट तेका तुमी वेगळी लय दिल्या. हा ती अशी राम लक्ष्मण सीता तिगा जाणा तिगा चालली निरांजनावना, निरांजनी वनी गुंफा रे बांधल्यो गुंफा बांधल्यो खडे पाषाणाच्यो. म्हणजे अशी हे जायत वयता. सो आता अयोध्येन रामाची प्राण प्रतिष्ठा जाता, रामाची मूर्ती बसता इथे. सो कितें भावना आहा तुमच्यो ह्या खिणाक? कशें म्हाका आतां इतको आनंद जाल्लो आसा की हांव प्रत्यक्ष हे करूं शकना की हांव सुद्धा त्या कार सेवेक गेल्लेलो आसा. तुमी कार? हय कार सेवेक गेल्लेलो. आमी हेच्या मेरेन झांशी मेरेन पावलो पयल्या 90 सालांतले आसलो, 89 का 90 अशें काय तरी. त्या सालांत हांव गेल्लो. म्हणजे माझे शेजारी एक दामू काका म्हणून असले, एक मोठे कार्यकर्ते असले आणि तेंच्यांनी आमकां फुडें काडून आमी हांगासून एक 7-8 भुरगे हांगासून बांबरा वयल्यान गेल्ले अशे माळोली बांबर अशे मेळोन ह्या भागांतले. हय ह्या भागांतले अशे.
आणि आमच्याकडे ते तुमका सांगचेले म्हणजे आमचं माजी मुख्यमंत्री आता गेले ते बाबडे स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर आमच्या वांगडा असले, त्यांना आमचे लिडरशिप करणारे, आणि त्यांच्या वांगडा आम्ही थंय गेल्ले आणि आम्ही झाशीक रावले. आमकां थंय बंदिस्त केल्ले आणि थंय तो यादी तुमकां आतां सगळी लक्षान येता. हय, थंय झाशीची मोठी हे आसा, किल्लो आसा, त्या किल्ल्याचेर गेल्लो आणि त्याच्या सकयल अशे गाडे असले आणि थंय शाळा असली. ते शाळेकडे आमकां त्या शाळेत बंदिस्त केल्ले आणि तेन्ना इतकें वायट दिसता. म्हणजे जेन्ना ते घुमटाचेर चडोवन तेंच्यांनी कोठारी बंधूंनी ती उडयली, घुमट उडयलो, वयर चडले आणि झेंडो लायलो बघ सुरवातीक त्या कोठारी बंदूक मारले. म्हाका अजून सुद्दां वायट दिसता त्या बाबतींत. आणि आमच्या सुद्दां लोकांक ज्या थंय असले म्हणजे हे करपाक कारसेवक सगळे कारसेवक म्हणजे 40-50 हजार आमी थंय जमलेले असले आणि तेतूंतल्या एक 4-5 जाणांक गोळ्यो थंय सुद्दां धाडल्यो गोळ्यो. म्हणजे इतकी वायट परिस्थिती तेन्ना असली, पण लोक उमेदीन म्हणजे खरे राम भक्त म्हणून खरे गेल्ले अशें म्हाका दिसता आयज. आणि आयज खंय तरी तेचें एक मूर्त स्वरुपान मंदिर उबें जाता, प्राण प्रतिश्ठा जाता आणि तेचो एक समाधान आसा. केन्नाय समाधान आहा. आमकां बरें दिसता आयज अशें सगळ्याक जावचें आणि राम आमकां प्रसन्न जावचो सगळ्यांचेर, इतकी आशा व्यक्त करता. धन्यवाद, तुम्ही टायम दिलो आणि हे रणमाले आणि त्या रणमाल्याच्या निमतान 70 तुम्ही स्वता एक कारसेवक, पण त्या रणमाल्याच्या माध्यमांतल्यान सुद्धा तुम्ही इतली वर्सां गांवागांवांनी एक राम लोकां मेरेन पावोवपाचें काम केल्लें आसा. सो तें तुमचें काम खूब म्हणजे आमी तेची तोड ना अशें म्हणपा सारकें. आणि एक 70चो लोक प्रकार हो. तर ह्या अनुशंगान तुम्ही भासाभास केली, तुमचे अनुभव सांगले, रणमाल्या बद्दल तुम्ही कसो राम लोकां मेरेन पावयता किंवा तो कसो मांडटात रामायण हे तें सांगलें. त्या बद्दल तुमकां मना काळजांतल्यान आमी धन्यवाद म्हणटा आणि आमकां तुम्ही हो वेळ दिलो त्या खातीर देव बरें करूं. मी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुम्ही आमकां हांगा मुद्दाम मेळ्ळ्यात त्या बद्दल तुमचें मी अभिनंदन करता. धन्यवाद. देव बरें करूं.